मुझे नाव रोनी पालदाने पिरगचो मदत तरचो इगरचो सांगचे म्हळ्यार परच्या 25 तारखेर हांगा हांव येताना गाडयेर म्हजे वट 15 जाणां आसलीं म्हाका हांगा सुरत लागीं लागीं पावतना गाडयेचो एक स्मेल येवंक सुरू जालो सायडीन हांवें पळयतना खंय ट्रकार रावून आसलें त्या ट्रकारार चिंतलें तेजे स्मेल येता आवडना म्हणून मुखार येताना म्हजे पेट्रोलाचे पायप फुटलो म्हाका गोतना पेट्रोल पायप फुटलो आनी सुदारण एक 3-4 किलोमिटर मुखार गेलो म्हाका देवान अशें राखलें की कसलेंच अवघड जायनातलें बरी सकडांक साबीत रावूंक आनी तांकां बरें आतां कितें भुरगीं आसलीं 5-6 जाणां भुरगीं आसलीं मागीर व्हडलीं जाणां आसलीं 5-6 जाणां अशें गाडये येतावन म्हाका राखून व्हरल्या खातीर हांव धन्या देवाक अर्गां दिता कित्याक म्हळ्यार आमकां ल्हान संगती मेळटा जाल्यार आमी अर्गां दिचे ताका कित्याक वता देव आमचो टेस्ट करूंक की पुरो तुमकां जाल्ले उपकाराक कित्याक पदरा पांगातान सांगता तुमी वसा बरें आतानार तुमकां देव पवित्र आत्मो धाडटलो फाटल्यान मुखल्यान तुमकां राखून व्हरतलो म्हणून सांगून तशें जाल्यार आमच्या पयणार येताना कदाळी फाटल्यान मुखल्यान आमकां पवित्र आत्म्याचो सपोर्ट आसा तशेंच आज सकाळीं हांव मागण्या येवंक बारी चिंतून राती परत चिंतून आसलो सकाळीं 5:30 वरार हांव म्हाका जाग जाली हांवें चिंतलें आनी एक 5 मिनटां आसात न्ही आनी एक 5 मिनीट हांव 6:30 वरांसर म्हाका गुंतना बैल म्हणटा म्हाका तूं उठयता उठना म्हणून तेजे उपरांत म्हाका 1 घंट्याचें कामां ते बोकड्यो ते हें आसा कोंगडां तांकां परत कोंग घालूंक परत येवंक हांवें कांय करूंक जायना म्हणालें हें मागण्या येचें नाका म्हणून हांवें वचोंक वता सात मागण्या येचें म्हणून सांगलें वर्सां पयलीं वर्स मागण्या वचोंच येता म्हाका म्हणून सांगलें हांव म्हजें पटापट काम कर खंयय येताना 8 वरां हांगा पावयल्या खातीर धन्या देवाक हांव अर्गां दिता कित्याक वता एके सकाळीं पळय जायना जाल्यार आयचें पुरा काम कर 8 वरां म्हाका बरें येताना येवन पावोवंक धन्या देवान म्हाका पावो केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दिवन म्हजी इतली साक्ष